in our petition, the first petition which he took up at 4 o'clock, and he only pronounced one order that the petition is dismissed. He gave no reasons for it. He said the reasons will be given in a judgment which will be pronounced, will be written later with some corrections. मातसो मोठो उलय. Petition dismissed केली. तुमचं petition आमचे petition dismissed केली. So when आणि reasons काय सांगलो ना, the reason judgment असतो. रिटर्न जजमेंटान त्यान म्हणल्यार करेक्शन जातली म्हणून जजमेंटाक मागीर ते करेक्शन करतली आमी कॉपी दितलो केन्ना कॉपी दिता त्या टायम डेट सांगलो ना डेट सांगलो. No, what is your future plan? Only when we call on what action we have to take, because we don't know what the reasons are right or wrong, whether there are reasons or no reasons also. So it all depends on once we see the order, we will take a call on it. Thank you. and Supreme Court's order is hearing, what happens to that? See, today as far as our petition is concerned, once this is disposed, the matter in the Supreme Court will become infructuous. Supreme Court will not sit in appeal over this because we'll have to amend that, and Supreme Court may probably tell us you can go also before the High Court, why should you come here? So whether we should go here or whether we should go there, we'll examine it. But right now it's too premature to make a statement where we will go, if we go. Any reason or something so that I said, you only said it's dismissed, nothing more. Petition number 1 dismissed, that's all. So from your side, We have no access to that order. तुम्ही बोला ना. आमकां अपेक्षा खूब आशिल्ली. मोगो पक्ष ह्या मातयेंतलो पक्ष आशिल्ल्या कारणान प्रत्येकाक अपेक्षा जी आसता पूण एज पर लॉ स्पिकराची ऑर्डर आज फायनल जाल्ली आसा. हाजी ऑर्डर वाचल्या नंतर अवर डिसायड वेदर वी शूड मूव इन हायकोर्ट. so तुम्ही हायकोर्ट अजून डिसिजन मागे डिसिजन घेता गेली. अजून ऑर्डर दिवना. ताणें फक्त एका सेंटेन्सान सांगलां पिटिशन इज डिसमिस्ड. चला दुसरी येता. The Speaker has passed the order in the disqualification petition. He has been pleased to dismiss the disqualification petition. That was what was pronounced, that the petition is dismissed. There is, as of now, we have not been given the copy. We have applied for the copy. Once we get the copy of the order, we'll come to know what is the reason. He said only single line. He dismissed the petition. Petition is dismissed. Only single line. So what is your future plan? Yes, future plan in the sense we'll have to await for the proceeding before the Supreme Court, which is on 22nd. And according to us, we have crossed the first hurdle in getting these MLAs disqualified, because the biggest hurdle was getting a decision from the Speaker, which finally today we have got after a long fought battle where we have to even go to the Supreme Court to request the Speaker to, or direct the Speaker to pass the order. After a lot of, I think, because the matter is pending in the Supreme Court, he has today passed the order. It's the first hurdle which we have cleared, and now we are pretty sure that we'll test his decision and we'll succeed in that. That will depend upon the proceeding before the Supreme Court on 22nd. The matter before the Supreme Court is on 22nd. Based on whatever is the outcome of the proceeding thereafter we'll decide where to go. But certainly we will test this decision, because this decision is not in consonance with the constitutional. With today's dismissal, will it be infructuous before Today's dismissal, he has passed the order which he had assured the Supreme Court that he'll pass the order. We'll have to see what happens in the Supreme Court on 22nd. we are going to appeal for Supreme We are Court? going to test this the order which is being passed by this.
थँक्यू. ओके दीस नाक स्पिकराच्या BJPच्या स्पिकराक ती डिसिजन BJPच्या स्पिकरान दिल्ली आसा तितून आमकां नवीन कांयच ना. ही अपेक्षीत ऑर्डर आशिल्ली आनी हेजे पयलीं ऑलरेडी सांगलेलें की ही ऑर्डर स्पिकराक खबर आसपाना. ती सुपर चीफ मिनिस्टरान ड्राफ्ट केली आसतली आनी ताका धाडून दिली ताका ती आतांच मेळ्ळी आसतली. एक लायनीची जी ऑर्डर आसा ती ऑर्डर इज ऑन द एक्सपेक्टेड लायन्स आनी हेजे पलीकडेन ह्या बायस स्पिकरा कडल्यान कांयच एक्सपेक्ट करनाशिल्ले. ह्या स्पिकरान आमचे 17 म्हयने हाले म्हणजे सुप्रीम कोर्टाची जी आउटर लिमीट आशिल्ली 3 म्हयन्याची ह्या स्पिकरान 20 म्हयने काडले ही ऑर्डर दिवपाक आनी तें सुद्दां आमकां सुप्रीम कोर्टान वचपा पडलें. सुप्रीम कोर्टान वेगळी वेगळी हियरींग जातकच जेन्ना ती डायरेक्टीव दिली म्हणून ही ऑर्डर आयज येयली. ही ऑर्डर येवप म्हणजेच आमची विक्ट्री. दॅट इज ऑल्सो आफ्टर गोईंग टू द सुप्रीम कोर्ट. आमी जर सुप्रीम कोर्टान वचनाशिल्ली जाल्यार ही ऑर्डर आयज मेळपाक नाशिल्ली. फक्त सुप्रीम कोर्टात हे मॅटर पावलें म्हणून ही ऑर्डर आयली. नाजाल्यार ह्या ऑर्डर मेळपाक आमकां आनीक 6 ते 7 म्हयने लागता आशिल्ले. कारण 20 म्हयने हो स्पिकर ती आमचें पिटिशन घेवन त्या पिटिशनाचेर न्हिदलेलो सारको कांयच हें करनाशिल्लो. सो त्या खातीर ही ऑर्डर इज ऑन एक्सपेक्टेड लायन. आमकां कांय सरप्रायज कांयच नाशिल्लें कारण हो स्पिकर ही ऑर्डर दितलो ही आमकां अपेक्षा आशिल्ली. पूण ऑर्डर मेळप म्हणजेच खूब डिफिकल्ट आशिल्लें कारण स्पिकर आपले मर्जी प्रमाणे तें पिटिशन दवरतालो आनी आमकां एक्चुली त्रास जाताले. पूण आयज मॅटर हे स्पिकराच्या कोर्टांतल्यान भायर सरलेलें आसा. नाव वी हॅव वेरियस ऑप्शन्स बिफोर अस. आमची जी लिगल टीम आसा वी आर असेसिंग बोथ द ऑप्शन्स. आयदर चॅलेंज दीस ऑर्डर इन द हाय कोर्ट or we can just mention it on 22nd when this matter comes before the Honorable Supreme Court. So we are both the options open, but we will assess the merits of the matter and then we'll take a decision whether to go to the High Court or whether to go to the ह्या स्पिकरान हें दिता आसतना 29th दिल्ली डेट म्हणजे मागीर परत सुप्रीम कोर्टाचो जो बेंच आसा तोय चेंज जातलो. हायकोर्ट वेकेशना वयतले म्हणजे सगळे ते स्ट्रेटेजिकली ते वयताले. पूण सुप्रीम कोर्टान ती ऑर्डर आयज दिवपा लायल्ले कारणान हे थोडे स्पिकराच्या आनी स्पिकराचो जो सुपर चीफ मिनिस्टर जे आसा तेंचे कॅल्क्युलेशन थोडे हल्ला आसता. सुपर चीफ मिनिस्टर कोण आमी सांगला न्ही प्रत्येक पावटी सांगला न्ही जो सुपर चीफ मिनिस्टर गोंयचो जो आसा तो मुख्यमंत्र्याक सुद्दां गजाली खुबश्यो खबर नासता. सगळी डिसिजन तो घेता. हेजे पयलीं सांगलां आमी तुमकां सतीश तोंड हो सगळ्या सुपर चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा. पूण हो आसा तो बेश्टोच मुख्यमंत्री म्हणून बसता आनी बाकी सगळें तें सेरेमोनियल सेलेब्रेशन्स सगळें आसा त्याचो सगळो फायदो घेता आनी आपल्याले एसेट्स आनी प्रॉपर्टी वाडोवपाचे प्रयत्न करता. गिरीश तुम्ही म्हटलं इवन दो यू हॅव सेड कोणाकूय 10 आमदार गेल्यात ते 10 आमदार आमी कोणा सोडपाची ना. हांकां जंय जंय मेळटा थंय आमी हें करता. तेणी दुसरी हांगा फॉर्जरी केल्ली आसा. ते फॉर्जरी ऑल्सो एवरीथींग वी वील कम टू द व्हॉट हॅपन्स टू दॅट एफिडेविट एवरीथींग वी आर नॉट लिव्हिंग एनी चान्स. जे कोणें फॉर्जरी केल्ली आसा इलिगलिटीज केल्ली आसा थोड्यांनी स्पिकरान स्वताच फॉर्जरी केल्ली आसा. जी तांकां मर्जर करून घेतला तें इल्लिगल आशिल्लें पयलेंच. मर्जर जावपाकूच शकना आनी तेजे नंतर फॉर्ज डॉक्युमेंट्स घेतल्यात. त्या फॉर्ज डॉक्युमेंटाचेर कोण कोणें सायन मारलेली आसात त्यो प्रत्येकाचो हिशोब प्रत्येकाक दिवपा पडटलो. आमी कोणाकूच सोडचे ना. तुम्ही कंप्लेन करतले वेगळे फॉर्जरीचे. आमी जें कितें कायद्यान आमकां करपाक जाय जंय आमचो अधिकार कोणी तरी काडून व्हरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा तेका प्रत्येकाक ही ख्यास्त ती आमी मागतली. पूण आमी कायदेशीर वयतले प्रत्येक गजाली. परत सुपर सीएम म्हणटा स्पिकरान आपले मायंड अप्लायच केलें ना म्हणटा. स्पिकराक पयलीं म्हणजे कॉन्स्टिट्युशनूच खबर ना. स्पिकर थंय बसता तेजे मुखार ते सगळे सुपर सीएमाले मनीस बसतात आनीक ते ताका डिक्टेट करतात तितलोच हें करतात. स्पिकरान एकूय हियरींग आपल्या चेंबरा आपूण घेवना. आपल्या चेंबराचो फक्त तो दिसलो तेगेले मुखाले सगळी टीम बसता ती ताका डिक्टेट करता त्या प्रमाणे तो हें करता. ह्या स्पिकराक कांयच खबर ना.
ताका स्पिकर ऑफ कॉन्स्टिट्युशनल पोस्ट म्हणून सुद्धा खबर ना हें दुर्दैव आहे आमचें अशे तरेचे बीजेपी तेच खातीर आमी सांगली बीजेपीन सत्ता हें केली पूण तेंचे कडेन लिडर क्रिएट करपाक जालें ना म्हणून स्पिकराक लायक उमेदवार तेंचे कडेन नाशिल्लो मुख्यमंत्र्याक लायक उमेदवार तेंचे कडेन ना म्हणून कशें करून गोंयची संटान केल्लें आसा So how many days it will take for you to assess the situation? We are taking the decision on 22nd evening. We will decide what we are doing. 22nd by evening we will take a final call. सुप्रीम कोर्टान कितले आहा Supreme Courtan by 11:30 or 12 o'clock जातले. स्पीकर कमिटी फॉर्जरी इज इट फॉर द फर्स्ट टाइम और इज इट हैपन इन द पास्ट See, I will not go into the other. See, त्या पयलीं जें आशिल्लें तेन्ना सुप्रीम कोर्टाची गायडलायन्स नाशिल्ली स्पिकराक की 3 म्हयन्या भितर पेटिशन डिस्पोज करपाची फॉर्जिंग ऑफ डॉक्युमेंट्स हेजे पयलीं ते केल्ले आसा कोणकोणाचे सायनी मारलेले आसा फिलीप नरीची सायन कशी मारून ताका डिस्कॉलिफाय केल्लो आशिल्लो हेंय गोंयच्या लोकांनी पळयल्लें आसा कसो करून फिलीप नरीक उबारून एसेंब्लींतल्यान व्हेलो पूण तो फिलीप नरी परत त्याच पार्टी कडेन परत गेलो म्हणजे हें दुर्दैव गोंयचें म्हणजे गोंयचे हे लिडर जे आसा हांकां लोकांनी कशें सपोर्ट करप हो प्रश्न येता कारण ह्या फिलीप नरीक उबारून भायर उडयल्लो हेजी सिग्नेचर फॉर्जी करून हाका डिस्कॉलिफाय केल्लो अक्कल नाशिल्ले हे लोक आमचे आनी लकीली ते येतात आमदार जातात जे फक्त पयशांक विकतात एक्झॅक्टली तेच प्रॉब्लेम जाला हेजे मुखार हांकां हे 10 आमदारांतले एकाकूय तिकेट मेळपाना हें हांवें गोंयकारांक उतर दिल्लें आसा एज लॉंग एज यू आर साहेब मागीर जावन चेंज जावचें ताका डायरेक्टली इनडायरेक्टली ह्या 10 जाण हे आसतले तांकां आमचो कदापी सपोर्ट कसोच आसपाना सो हे 10 जाणांचे टार्गेट आसले म्हणून ते कॉन्टेस्ट करताले हांकां डिफीट करपाचे पयलीं हें आसतलें आनी ते लोकूय रावतात तांकां आनी लोकांक आमी सपोर्ट करतात आणि ते हेड्यान म्हटलं ते त्रोजनान म्हटलं ते दोग आमल्या दोन फाटल्या दिसांनी 2 ना हे डिस्कॉलिफिकेशन हे 10 आमदाराचे ना उरलेल्यांचे म्हणटा तुमचे म्हणटा बद्दल हे 10 जे आमदार आसात ते इलिगलिटीज करून मर्ज करून हो सरकार चलयता कारण हांकां लोक हांकां निवडून दिना बीजेपीची लायकी इतली जाल्ली आसा इतली जमनीर पावल्ली आसा तांकां लोक निवडून दिना हें तांकां खबर आसा म्हणजे 12 ते 13 टोटल 13 गेल्या 10 जाणां हे 10 जाणांचे डिस्कॉलिफिकेशन इलेक्शनाक फुडें म्हणटा हांगे सगळे जेणी लोकां कडेन फंडींग म्हणून करून गेल्ले आसा पक्षा कडेन फंडींग करून गेल्ले आसा ते आमचे सामके दुस्मान बीजेपी दुस्मान नंबर 1 आनी ह्या बीजेपीन जे गेल्ले आसा गद्दारी करून दुस्मान नंबर 2 सामके पक्षा कडेन कॅन्डिडेट आसा आमच्या प्रत्येक मतदारसंघात आमी अल्टरनेट कॅन्डिडेट ऑलरेडी केल्ले आसा आनी तेणें खूब जाणांनी कामूय केल्लें आसा एक मतदारसंघात 2 कॅन्डिडेट आसा 3 कॅन्डिडेट आसा थोडे कडेन 4 कॅन्डिडेट आसा सगळ्यांनी काम केलं हांगा कोण गेलो म्हणून हांगा काँग्रेस पक्ष त्या मतदारसंघाक काबार जाला हें कोणें गृहीत धरलें ते रॉंग हितू आसा फातोर्डा काल ब्लॉक कितें रिजायन